सोता तुये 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 देखून सोता पावले तुये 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 बागोया आमचे आवडे उशीन सोगली रावता म्हाका पावूंक सोदता सोदा तोले लायता म्हाका बेगोंक सोदता उशीन सोगली रावता म्हाका पावूंक सोदता सोदा तोले लायता म्हाका बेगोंक सोदता तुये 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 देखून सोदा पावले तुये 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 बागोया आमचे आवडे बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जो आसलो जो आसा आनी सदांकाल आसतलो ते देवा बापाची कृपा आणि शांती तुमची सवय आसूं. तुमची सवय आसूं. क्रिस्तान्याच्या तिसऱ्या आयताराक पवित्र सोबा आमकां आमच्या क्रिस्ती आपोवण्याचेर आमचें लक्ष ओडून घेता. क्रिस्त हांव ही परगोटणी आमी करूंक जाय हाचो उगडास आयचो सेवा धर्म आमकां कोत्ता. गोवाय जावंक म्हाका आनी तुका जेजूची आज्ञा. जेजू येवचे आदीं आनी जेजूक घेवंक सोबार बऱ्या मोनाच्या मनशांनी प्रवाद्यांनी वेगवेगळ्या कालार पोरचेक गोवायकी दिवन तयार केली. जेजू सोडवंडाराक घेवचे तयारेंत आसा तेन्ना आमच्या जिवितांतल्यान आनी वागणुकेंतल्यान आमी दुसऱ्यांक बरी आनी हुरबेवंत गोवाय जावंक जाय. आयज पवित्र सोबा ही जेजूची गोवायकी शिक्षणा उद्देशी आख्या मनशा कुलाक आनी खेरीत भाशेन आमच्या बारोतांत हो बरो वावर फुडें व्हरत आसा. तर ह्या सेवा धर्मांत वांटो घेतना आमचें प्रवादीक कार्य शिक्षणाच्या माध्यमांतल्यान फुडें व्हरूंक आनी सगल्यांक शिक्षकांक शिकप्यांक आनी बऱ्या देखणाऱ्यांक देवाची कृपा आनी बळ मागुया. भयणी भावांनो, सगल्यांक तुमकां माई मोगाचो येवकार. आज हे मिसा समारंभांत हे मीस तुमचे पासत तुमचे गांवचो गोवडी कसो सगल्या फामिली पासत तुमचे दरेकाचे इंतजाम पासत हे मीस बापाक हांव भेटयतां. तुमचे इंतजाम ह्या मिसा भेटींतल्यान बापाक उबारात. तशेंच मागुया आज वाडदीस समारंभता लुसिया ग्रासियस, जोएम डी सिल्वा, फॅटिमा व्हॅल्यू, इथन डायस तांकां देवाची भलायकी आशिर्वाद मागतना ऑल्विन आनी लॉरा पेरेरा हांचो लग्नाचो वार्षिक दीस तांचे पासत मागुया. एक आमचो भाव पाद्री वाठारांतलो डॉमिनीक वाज अंतरला आज सकाळी अर्ली मॉर्निंग सांजे 3:30 वरांचेर ताचो इंत्योर ताचे पासत मागुया. तशेंच एक आमचो भाव फादर आल्फ्रेड वाज ताची आवय अंतरल्या तिचो इंत्योर फाल्यां ताचे पासत आनी ताचे फामिली पासत मागुया. एक पाद्रीची आवय म्हळ्यार खूब म्हत्वाची, भोव करून न्हयच गोंयच्यांक पुणेकार यादनिकाक तांकां आमची बुजवण आनीक हे आमचे भयणीक सर्गीच्या बापान
शांतीन वेंगूंक मागुया. आज जे भाशेन आमी आयकलां तिसरो आयतार आदवेंताचो, ताका लातीन भाशेन गावदेते संडे म्हणटात, ओ लातारे संडे. पवित्र सभा आमकां ह्या उतरांनी आपयता, सुमियाताय सदांच खुशाल रावात. आनीक एक फावट सांगता, खुशाल रावात. सोमी लागींच आसा. आनीक 12 दिसांनी आमी नातालांची परब करतले. 12वे दिसा जेजू येवचो जालो, ताका घेवंक आनी ताचे बरी खोबरेचे गोवाय जावंक आमकां हे मिसांत कृपा मागुया. हांव पातकी सरपदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा विनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे बसत बागेवन सदांच संकवार मारीक सगळ्यांक देवतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा बुडिनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सरपदवीदार देव आमची काकलूत करूं, सगळीं आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणेच्या जिविताक पावूंक. आमेन. प्रार्थुया. आमचे एक एकल्याचे इंतसांव हे जोमात प्रार्थनांतल्यान बापाक उबारुया. भोव करून आमकां सगल्यांक खुशाल मनान नातालांची परब समारंभूक हे कोरोना व्हायरसांतली राख आनी सांबाळ म्हूण मागुया. देवा आमचे मोगाळ बापा, आमी तुजी भुरगीं सुम्या जेजूच्या जल्माचे परबेक काळजाच्या उमाळ्यांनी ओतरेगून रावता. येदो व्हरतो सरवुंडार आमकां हाडटा तो आनंद भोगूंक आनी ताचो जल्म व्हडा संतोशान समारंभूक आमकां फाव कर म्हूण विस्वासान मागता. आमचे सुम्या तुजे पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजूट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमेन. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. ताणें म्हाका अभिशेक केला. गरिबांक बरी खबर दिवंक, पापसोल्लीं कालचां बरीं करूंक, कोयद्यांक सुटका परगटूंक, कुड्यांक परतून नदर दिवंक, जुलुमांक सांपडलोल्यांक सोडोवंक, सर्वेस्पराचे कुरपेचें वरोस आनी आमच्या देवाचे जोडटेचो दीस परगट करूंक, दुखेस्तांक बुजवण दिवंक ताणें म्हाका धाडला. हांव सर्वेस्परा सवें खुशालकायेन मुरगोडटां आनी म्हजो आत्मो म्हज्या देवा सवें सोतोसान बोल्ला. फुलांच्या झेल्यान नेटोयलोल्या एका न्हवऱ्या परी आनी भांगरान श्रिंगायलोले एके ओखले भाशेन ताणें म्हाका न्हेसयलो. तारणाच्या आंगोस्त्रांनी आनी प्रमाणीकपणाच्या शेल्यान
म्हाका गुटलायलो. जशी जमीन झाडां उपवन करता आनी बागेंत बियां किल्लून वयर सोदतात, तशेंच सर्वेस्पोर राष्ट्रांचे नोदरे मुखार प्रमाणीकपण आनी वाखाणणी किल्लून वयर सोरोशी कोत्तलो. देवाचें उतर हें. देवाचे मोडुका. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, म्हज्या तारखा देवा सवे मुरगोडटा. परतून म्हणुया. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, म्हज्या तारखा देवा सवे मुरगोडटा. ताणें ल्हानवीक चाकोन्नेचेर दिश्ट घाली, सगल्यो पिणगां म्हाका बागी म्हणटल्यो. सोर बोलिश्टान म्हाका केलीं अजापां, पवित्र ओचीत सदां ओचीत ताचें नांव. आमचो जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, म्हज्या तारखा देवा सवे मुरगोडटा. आपली भोक्ती करतल्या थंय आमचो देव पिणगे पिणगेन काकलूत दोया दाखयता. आपलो बोलिश्ट हात उबारून सर्वेस्पोर काळजां मोनान गोर दवरतल्यांक धांवडायता. आमचो जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, म्हज्या तारखा देवा सवे मुरगोडटा. पदवेदारांक सोदरां वयले शेवटिता, ल्हानविकांक तो माये मोगान वयर काडटा. बुकेलोल्यांक दादोस करता देण्यांनी, गिरेस्तांक जाल्यार खाली परतून करून परतिता. आमचो जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, म्हज्या तारखा देवा सवे मुरगोडटा. उगडास धरून आपल्या दोयाल मोगाचो इस्रायलाक आपल्या चाकराक बालगिता. अब्रामाक आनी ताच्या पुतांक दिल्लें उतर विश्वासी देव सांबाळटा. आमचो जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, म्हज्या तारखा देवा सवे मुरगोडटा. बागिवोन पावलून तेसालोनिकाराक बरयलोले पयले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, सदांच खुशाल रावात, तांबोन आसतना मागणें करात. जाता तें जावं सदांच आर्गां दियात, कित्याक जेजू क्रिस्ता सोबें तुमी तशेंच केलें देवाक जाय. आत्म्याचो स्वास दामून दवरी नाकात, बाखणेची बेपरवा करी नाकात, पूण सगल्यांची तपासणी करून कितें बरें तें गोट सांबाळात. सगले तरेचे वायट पयस करात. शांती दिता तो देव तुमकां सगले वाटेन पवित्र करूं आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक तुमकां मुणगे तुमचो आत्मो आनी कूड चूक नासतना सारकी सांबाळूं. तुमकां आपयल्या तो विस्वास आनी बासायलेलें तें तोच शाती पावयतलो. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. सगळीं उबी रावन आमी गायन गावया. B8 पान 24 पयलो आनी दुसरो श्लोक. B8 पेज 24. Sorvesporat, soy, sorvesporat, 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 soy, sorvesporat, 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 soy, sorvesporat, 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 soy. Gesù pace udoru, facciamo pace pomosa. Gesù caluca cruzlanu, amtaba pace pamunke. Sorvesporat, soy, sorvesporat, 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 soy, sorvesporat, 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 soy, sorvesporat, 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 soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. जुवामा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुमिया. देवान धाडलेलो कोण एक मनीस आसलो, ताचें नांव जुवांव. सगल्यांनी बाबार दवरचे खातीर उजवाडा विशीं
गोवायकी दिवंक म्हूण तो गोवाय कसो आयलो. तो आपुणूच उजवाड न्हय आसलो, पूण उजवाडा विशीं गोवायकी दिवंक तो आयिल्लो. ही जोवांची गोवायकी तूं कोण गाय म्हूण ताचे लागीं विचारूंक जेन्ना जुदेवांनी याज्ञिकांक आनी लेवितांक जेरुजाल्याक तान पाठयले तेन्ना ताणें सारकें पोरगूट केलें. ताणें ना म्हळें ना. ताणें उक्तेपणी सांगलें, हांव क्रिस्त न्हय. ताणें ताका म्हळें, तूं कोण तर? ताणें ताका म्हळें, हांव एलिजा न्हय. तूं प्रवादी बी? आनी ताणें म्हळें, ना. तेन्ना ताणें ताका म्हळें, अशें जाल्यार तूं कोण? आमकां पाठयल्यात, तांकां आमी कितें सांगचें? तुजेच विशीं तूं कितें म्हणटाय? जुआवान म्हळें, इजाइयास प्रवाद्यान सांगून दवरलां, सर्वेस्पराची वाट नीट करात, असो ओरण्यांत एक ताळो बोब मारता, हो ताळो हांव. तांकां फारिजेवांनी पाठयलेले. ताणें ताचे लागीं आनीकूय विचारलें, तूं क्रिस्त न्हय, एलिजा न्हय आनी प्रवादी न्हय जाल्यार स्नान कशें दिताय? जुआवान प्रतिपाल केलो, हांव स्नान दितां तें उदकान दितां, पूण तुमी वळखो नाशिल्लो एकलो तुमचे मदीं आसा, तो म्हज्या उपरांत येतलो. ताच्या वाणांची वादी सोडूंक म्हाका फावना. हें बेतानियेंत जॉर्दाना पोलतोडी जुआंव स्नान दितालो थंय घडलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्ता. भयणी भावांनो, द थर्ड संडे ऑफ एडवेंट, आदवेंताचो तिसरो आयतार सदांच ताका लातीन भाशेन लेतारे संडे म्हणटात, वो गावदेते, सेम वर्ड्स ते. खुशालकाय, जॉय हें उतर गरजेचें. भाग्योन पावलो तेसालोनिकारांक बरोवन म्हणटा, दुसऱ्या वाचपान तुमी आयकलां, सदांच खुशाल रावात. पोत्तून सांगता म्हणटा, सदांच खुशाल रावात. सोमी लागींच आसा. नातालांची परब म्हणल्यार खुशालकायेची परब. आनी जरूय आमी ह्या काळार कोवीड-19 हो कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून भिरांतीन आसा, तरी आसतना आमी खुशाल आनी खुशाल आसूंक पवित्र सभा आमकां आपयता. नथींग कॅन डिटर अस फ्रॉम बीइंग जॉयफूल. आनी बाबा भयणीनो, क्रिस्तांव म्हळ्यार खुशाल. The hallmark of every Christian is to be a joyful person. पण आमच्या दुर्दैवान आमचे सगळे कितें तरी उणें आहा अशें दिसता. आमी सदांच तोंड कुसलेलें करून सॅड फेसीस सगल्याक. तूं बाजारांत वच, थंय सगलीं आख्खो बाजार तुजेर हाललेल्या भशेन दिसता. कोणूय मेवलो तुका आमी वळखूंक पळयना. आतां जाल्यार सारकींच वळखूंक येनात, कित्याक आमी मास्क घालून भोंवता. एक म्हजो इश्ट म्हाका मेळ्ळो हालींच. तो वळखूंक ना म्हाका, म्हज्या तोंडाक मास्क घाल्लें. आमचो शेडो ताका मॅरी बिस्किट्स बऱ्यो लागता, हांव बिस्किट्स घेवपाक गेल्लो, तो थिंगून नासलो. तो म्हाका पळयलो म्हज्या दोळ्यांक आनी म्हणूंक लागलो, यू लूक फॅमिलियर म्हणूंक लागलो म्हाका. हांवें मास्क काडलें. फादर सिप्रियन म्हणूंक लागलो आनी वेंग मारली. वळखूंक येना, मास्क जाला. बेसिकली all Christians, if we carry the name of Jesus in us, we should be happy people.
Rejoice in the Lord always. And again I say, rejoice. बाबा म्हणिनो आनी नातालाची परब आनी सदांच ओळखून घेवया आमी कुशाल जावंक पवित्र सभा आमकां आपयता. देर आर नो ग्रम्पी फेसीस इन दीस क्रिश्चन लिव्हिंग. आमी करून घेता ते आमकांच दुखेस तोंडां सदांच दुखेस कुमन्यांक घेवंक येता हांव वयता थोडे पडे आमकां पळोवपाचें न्हय. सॅड फेसीस ना बाबा. आमी सदांच सुम्या सवे खुशाल आसूंक जाय. देव मंदिरांत आयली आमी वी आर हॅप्पी. सर्विसेक आसा आमी खुशाल. बाजारांत आसा खुशाल. सगळे वेळार सोमी आमकां आपयता खुशाल आसा. आनी आमचो प्रयत्न जावंक जाय सगळ्यांचो. आमी फामिलींत आसा, वी आर इन द कम्युनिटी, आमी शेजाऱ्याक आसा, खुशाल आसूंक जाय. कोश्टामध्ये देखून पिडे मध्यपुऱ्यान आमी खुशाल. जायती फावटी आमची भाव भयणां बाजेर आसात घरांत, बट दे आर हॅप्पी. हॅप्पी. And that is the hallmark of every Christian. हे पिळे मध्यपुऱ्यान आमच्या काळजाची कुशालकाय आमच्या तोंडाचेर, आमच्या वंटांचेर, आमच्या मुखामळाचेर दिश्टी पडुया आनी दिश्टी पडूंक भाव भयणीनो मागुया. दुसरे सुवातेर आयची देवाचें उतर आमकां कितें सांगता? भाग्यून जोआन बातिस्ताक दाखयता आमकां. ही वॉज लायक ए पॉइंटर. To whom? To Jesus. He was not the message, he was just a messenger. He was just a voice. He was not the bridegroom, he was the bridegroom's friend. He was not the savior. He was not the Messiah. He was a pointer. तो म्हणटा ही देवाची शेळी, ओ देवाचो मेंढरो. कोणाक? जेजूक बोट दाखोवन म्हणटा. आनी जोआन बातिस्ताचे शीस जेजू फाटल्यान वेतात. आनी जेजू तांकां वळोन पळयता आनी ते म्हणटात तूं खंय रावता? आनी जेजू म्हणटा हे आनी पळय. आनी ते जेजू रावता थंय जेजू बराबर वेतात. बाबा भयणीनो, जोआन बातिस्त जेजूच्या येण्याची वाट तयार करता. आमी जेजूच्या येण्याची वाट तयार करूंक जोआन बातिस्त आमकां स्फूर्ती दिता. ओस्तोऱ्यामध्ये जल्मल्लो जोआन बातिस्त आयदो कोणूच जल्मूंक ना, जेजू उद्गारता. आनी जोआन बातिस्त आज जेन्ना फारिजेव ताचेशी धाडटात विचारूंक तूं कोण काय म्हूण, काय बरो जबाब दिता जोआन बातिस्त. हांव क्रिस्त न्हय, आय एम नॉट द मेसाया. क्लियर टर्म्स, आय एम नॉट द मेसाया. देन हू आर यू? I am not Elijah the prophet. I am also not the prophet. Who are you? तू कोण? आनीक जोआन बातिस्त म्हणटा हांव एक ताळो, ओरोण्यांत बोब मारतलो ताळो. सर्वेस्पराचो मारूग नीट करात. सर्वेस्पराचो मारूग नीट करात म्हणटात तो ताळो हांव. कितलो खालती जोआन बातिस्त. But he is in clear terms. He says, I am a pointer to the Messiah. तो बोट दाखयता, हो तुमच्या मदें कोण एकलो आसा ताका तुमी वळखुनात. तो तुमकां स्नान दितलो, पवित्र आत्म्यान स्नान दितलो. तूं स्नान कसो दिताय? ते विचारतात ताचे लागीं कोण आयिल्ले?
आमकां सांगता याज्ञीक आनी लेवीत. लेवीत जोम्यांतलेच पाद्री जावं येताले जुदेव लोकां मदें. आनी जुआंव बातिस्ट एके भाशेन एका पाद्रीचें काम करता थंय. दे वॉन्ट टू क्वेश्चन हिम हाव ही इज डुईंग दॅट. को करता तुवें काम. तांकां खबर आसना जुआंव बातिस्ट जाकारियस हाचो पूत. जाकारियस याज्ञीक आसलो. याज्ञिकाचेच जोम्यांतलो तो. बाबा भयणीनो, आज ही तयारी करता आसतना आमी जेजूक आमचे मदीं घेवंक नातालांचे पोरबेक जुआंव बातिस्त ताची नदर मारुया. हाव हंबल, हाव सिंपल जुआंव बातिस्त आमकां दिश्टी पडटा. हांव कोणूच न्हय. To prepare ourselves for this great feast of Christmas, we will not only look at the manger, at the crib. गोठ्यांतूच न्हय, गोठ्यांत आमकां दिश्टी पडटा. बागेन जुआंव म्हणटा एत वेर्बुम कारो फाक्तुम एस्ट म्हणजे सोब्द मुनीस जालो. आमचे मदीं जिवंक आयलो. खंय? गोठ्यांत. देव मनशा रुपान. इमॅन्युएल. कालती. कसलोच बोबाड ना. दॅट वॉज द सायलंट नायट. पूण ताची तयारी करूंक जुआंव बातिस्त असलीच कालतीकाय दाखयता. हांव कोण न्हय आनी ताच्या वाणाच्यो वादी सोडूंक म्हाका फावना. नातालांची परब जेजूक आमचे काळजांत घेवंक भयणी भावांनो खालतीकाय जाय आमकां. हांव कोण न्हय पूण देव म्हाका आपलो पूत करता. देव म्हाका आपली धूव म्हणटा. हांव कोण न्हय पूण तरी आसतना म्हज्या काळजांत, ह्या साद्या पातकी मनशाच्या काळजांत जेजू इमान्युएल देव जल्म घेता. हें बाबा भयणीनो आमकां नियाळूंक केदें व्हडलें भाग. तर ही परब आमी करूंक तयार जाता आसतना खुशाल जावया. कित्याक देव आपले पोरजेक मेळटा. देव म्हाका मेळूंक येता. देव म्हजे काळजांत जल्म घेता. आनीक ही खुशालकाय घेवन त्याच जेजूक आमी गोवाय दिवंक जाय आमच्या उतरांतल्यान आनी आमच्या जिवितांतल्यान. देखूनच बागेवन जुआंव म्हणटालो सर्वेस्पराच्यो वाटो तयार करात. हो तो ताळो हांव. कारण आमकां सगल्यांक देवान अभिषेक केल्यांत. वी आर एनॉयंटेड वन्स ऑफ गॉड. चिंतना मनान धरून हे पवित्र मिसाचे बेटीन वांटो घेता आसतना जेजूचे जल्माचे परबेक उर्बेन आनी भक्ती उमाळ्यांनी आमी तयार जावंक कृपा मागुया. उबी रावया. आमच्या भावार्थाची उच्चारणी करूया. सांगताक सोत मानता म्हणून. सोत मानता देवाक, सर्पवेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ता तुच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो. आंकवार मरितान जल्मलो. पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले. ताका कुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निखिबिलो. तो मेल्ल्या मदीं देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गात चडलो. सर्पवेदार देवा बापायच्या उजव्याक बसला. तुयतान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भोगतांचो एकचार, पातकांचें भक्षणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमीन. भयणी भावांनो, आमची थोडी मागणी आतां आमी बापाक उबारुया. आमचो पाप साहेब, बिस्प साहेब, याज्ञीक,
आनी हेर म्हत्वाची भाव भयणी जायतो बरो वावर शिकोवणेच्या मोलार करतात आनी करीत आसात. सोबार अडचण्यांक फुडो करतात तेन्ना पवित्र आत्म्याचें बळ आनी कृपा तांकां मागुया. दोया बाबा, दोया बाबा, आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आमच्या राष्ट्रीय फुडाऱ्यांनी शिकपाच्या मोलार नव्यो येवजण्यो आनी कल्पना वापरूंक सोंपेपणां फावो करूंक तांकां देवाचे आदार मागुया. दोया बाबा, दोया बाबा, आमचे मागणे आयकून घे बाबा. शिक्षणांनी आपलो वेळ जाणवाय आनी उमेद शिकोवणीक मोलार सदांच दिवंक तयार आसूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दोया बाबा, दोया बाबा, आमचे मागणे आयकून घे बाबा. नवी शिकोवणीक येवजण नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी चालीक लागूंक आमचो सरकार जायतो प्रयत्न करता तेन्ना सगळ्या नागरिकाच्या फायद्याक आनी उदारपसणाक उपकारांतल्यो येवजण्यो मानून हाडूंक देवाचो आदार आनी पवित्र आत्म्याची जाणवाय तांकां मागुया. दोया बाबा, दोया बाबा, आमचे मागणे आयकून घे बाबा. शिक्षणाचो बरो वावर फुडें व्हरूंक आनी शिकवण सगळ्या पावोवंक आर्च डायसिजन बोर्ड ऑफ एड्युकेशन आनी डायसिजन सोसायटी ऑफ एड्युकेशन हीं खातीं वावुरतात. ह्या खात्यांनी वावुरतेल्याक सगल्यांक देवाचो आदार मागुया. दोया बाबा, दोया बाबा, आमचे मागणे आयकून घे बाबा. बाप्पा मोगळा, आमची थोडी मागणी आमी तुका उबारल्यान आज जेन्ना आमच्या गोंयांत शिक्षणाच्या वावरा खातीर आयतार आमी भेटयला सगळ्या टिचरींक सगळ्या विद्यार्थ्यांक आनी ह्या वावरांत मिसळ आसलेल्यांक सगल्यांक आमी तुका उबारता. पवित्र सभा गोंयची जायतो शिक्षणीक मळार वावर करता, जावं तें डायसिजन सोसायटी ऑफ एड्युकेशन जावं तें आर्च डायसिजन बोर्ड ऑफ एड्युकेशन. सगळीं इस्कॉलां जीं आमच्या गोंयांत आसात ती एकूच हेतू घेवन वावुरतात. दे पॉयंट आउट टू जिजस द सेवियर. अदीक आनी अदीक आमचे शिक्षणीक मळार वावुरतेल्यांक तांचो वावर सुफोळ कर आनी भुरग्यांक किरीत भाशेन तुजे जाणवायेन बोर म्हूण मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. बसुया. भेटवणेच्या वेळार आमी गायन गावया देणी आमची C14 पान 30 आनी 4 C14 पेज 34. देणी आमची भेटून घालता, आमची काळजां दादून घालता, आमची मोनां दुखोन पिता, स्वीकार कर म्हूण वादून मागता. बोवा उंडो आदार हाडटा, दाकां सोरोस सोबोर पिता, आमचे सुख सोबे वयता, मानून घे म्हूण विनोद करता. आमचो उंडो बोदो दवरो, जेजूची कूड
आमचे काळजांतलो. भयणी भावांनो, ही आमची बॅच सोर पदवीदार देव बापाक मानता तसली जाल्यार पुरो म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी आनी मोहिमेक मोहिमेक आमच्या आमच्या आनी आख्खे आख्खे पवित्र पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्वर मानून घेवन मोगाळ बाप्पा, सगळे काळजान तुजी भक्ती करूंक ही बोली आतां आमी तुका समर्पिता. तुजे अगणित पदवेन सोडवणीचे वाटेन आमकां चलय आनी तुज्या जिवितांत आमकां अदीक अदीक वांटो दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. तुमची सभे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाप्पा, सोरपदवेदरा आनी सासणाच्या देवा, सर्वकाळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमचे सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमचेच फायद्याचो. तो किरकोळ मनशेपण घेवन पयलेच फावट आमचे मदीं आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विलें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आमी आतां आशेता तें तुवें भासायलेलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Powiedz, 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 donaroco सर्वेस्वर तू. स्वर्गानी संसार ponad तुझ्या वैभवान. O sobie tylko zły zły, o sobie tylko zły zły. सर्वेस्पराचे नावे येतात आकाशात. बाप्पा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इनेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियात. म्हज्या रगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक करोराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूड परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बाप्पा, जेजूच्या मनूचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केली देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर
आनी फ्रांसीस आमचे पापा साहेबा, फिलीप आमचे बीश साहेबान सगळी यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोटजोळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आम्हा समेस्तांची हे वेदी भोंवतणी एकठांय आसलेल्यांची, आपआपल्या घरांनी रावन हे मिसा भेटीन मांडो घेतलेल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची आनी आमचे माई सांगाती तिचो पोती भाग्योन जुजे, भाग्योन धर्मृत, आमचो आस्कारी भाग्योन मिंगेल आनी सोर काळी तुका मनवल्यान ते सगळे भक्तां बरोबर सास्त्याच्या सुखान आमकां वांटोदी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बाप्पा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनांक. बोंबडिनो आमी सगळीं देवाची भुरगीं आनी जेजूच्या येण्याची वाट पळयन आसतना खुशालकायेन आमच्या काळजांत जेजूच्या जल्माची खुशालकाय सांबाळून ताणें शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान आतां आमी सगळीं बापाक उलो मारुया. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत तुजी सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो शानोत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोई आनी सोर आकांतांतली वाटाई. पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणांच्या. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन मृतांक म्हळी आनी आज तूं आमकां म्हणटाय म्हजी शांती तुमकां दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावरताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येता राजवट चलयता सासणांच्या ससनांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सभे आसूं. खुशालकायेन एकामेकाक जेजूची शांती वांटुया. पिसची देवाची शिळे संवसाराचे देवाची शिळे देवाची शिळे संवसाराचे असतो जेजू देवाचो मेंढरो संवसाराची पाप काडटा ती शेळी हेच जेजूक जिवामतीसान दाखोवन दिलो. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटाची आतां ताच्या जेवणांत वांटो घेतिल्ली आमी सुभागी. क्रिस प्रसादा वेळार गायन गावुया. ओथम्या मोच्या गायन कोर D30 आणि 4, 5, 60 आणि 5, D34, पेज 65. So dear,
비도지에다 모서들 오지 비도지에다 모서들 지고 지수 प्रार्थूया. कोनवाळे बाप्पा, हे तुझे दैवीक जेवणाच्या बोडान पातकांतली आमी सुटोवं आनी जेजूच्या जल्माचे पोरबेक आमी तयार जावं हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. मातशें बसुया. सगळ्यांक तुमकां अनुभव करून आयचे मिसाची मांडावळ करतल्या आमचे गाली बोंडये दोंदरे वाठारांतले भाव भयणांक आमचे दिनवास. फाटल्या आयताराचें कलेक्शन जाल्लें 32,140 हें आमी लिटर्जिकल केंद्राक धाडून दितले. सातोळ्याच्या दिसांनी कलेक्शन 19,920. आतां 9:15 मीस कार्दोज 2 5:30 व्हडलें बाट 3. भावमणीन नातालांचे परबे खातीर आमी आमची इगोजेची सफाई करतले. डिसेंबराचे 21 सोमारा दिसाक सांजे 5 ते 7 पर्यंत उपकार मागता सगळ्यां लागीं भोव करून आमचे PPC वॉलंटियर्स समुदाय वांगडी आमी येवन इगोजेची सफाई करुया. आमी इगोजेंतले बांक काडिल्ले आसात तरी आसतना जायतीं जाणां आमी आमकां मिडनायट मास हातूंत वांटो घेवंक कशी आसली पूण हे जायते सरकारीचे कायद्याक लागून आमी तो नंबर थोडो करूंक पडलो. तरी आसतना आमी वयर कोरार कोदेलां घालतले आनी आमचे दावे बाजूक जंय आमची टेलिव्हिजन आसा थंयची बांक आमी काडल्यात. सगळे बांक काडल्यात. तोय जागो सद्याक तरी सुमाराचो नितळ केला. पूण आख्खी इगोर्ज आमी सोमारा दिसाक 21 डिसेंबर नितळ करतले. नातालांचे परबेक फावो ते भाशेन आमी सगळ्यांनी वांटो घेवं. सगळ्यांक उलो मागता येवया आनी तातूंत वांटो घेवया. 17वें लागशिल्ली तयारी सुरू जाता. नोविना फॉर द फिस्ट ऑफ क्रिसमस 17 डिसेंबर आमी आमच्या घरांनी रावन वो आमी जाता जाल्यार मिसांत वांटो घेवन ही लागशिल्ली तयारी नातालांचे परबेक आमी करुया. डिसेंबर 19 आमच्या गोंयचो लिबरेशन डे. त्या दिसाक सिनियर सिटिजन्स मीट. आमची सिनियर सिटिजन्स मार्चाच्या म्हयन्यांत घरांत आसली. कोरोना व्हायरसीक हाका भियोवन ती भायर सरली नात आनी तांकां कांयच कार्यावळी करूंक मेळ्ळ्यो नात. 19 डिसेंबर आमी तांचे खातीर एक धाकटी कार्यावळ करता काज दे पोव हांगा 5 ते 7 सांजे 5 ते 7 फ्रॉम 5 to 7 इन द इवनिंग ऑफिसांत नांवां दिवंक आनी आपआपली कुपन्स घेवंक मागता. ही कुपन्स फ्री. तांकां एक एंट्री तिकेट कशी.
पूण फकत 60 members. Only 60 members will be allowed because of social distancing. म्हणटच तांणी आपली कुपन व्हरचें आनी आपल्या लागीं दवरचें आनी त्या दिसाक घेवन येवचें. मातशें बेगीन येवंक जाय कित्याक टेम्परेचर काडूंक जाय, सॅनिटायज करूंक जाय. 5 वरांचेर आमी मागण्यांची रीत करून सुरू करतले आनी 7 वरांचेर सोंपयतले. उपकार करून नांवां ऑफिसान दिवची आनी आपली कुपन घेवचें म्हूण मागता. नातालांचे रातीक तशेंच आमच्या दिसाची मिसां भरल्यांत. हे कोवीड परिस्थितीन सगल्यांक आमकां इगोर्जेक येवंक जायना, तुमी जाणात. पूण कोणाचींच नांवां पाद्विकारान वो पादकुरान बरोवंक ना. तुमी ऑफिसान दिवन रेजिस्टर केल्या. हांगा फेवर कोणाचेच लागोनात. म्हणून कोणें चिंतचें न्हय पाद्विकारान आपल्याक जाय तांकां बरयल्यांत ना. PPC वांगड्यांची नांवां बरयल्यांत ना. आपली नांवां जण एकल्यान येवन दिल्यांत. जायते फावटी आमकां सुया पाद्विकार आपल्याक जाय तांकां आपयता फोट. हांवें एकल्याचेंय नांव दिवंक ना, कोणाचीच नांवां हांवें दिवंक ना आनी हांव पडना नांवांत. तुमी म्हाका केन्ना तुवें दाराशी देखून पळोवंक ना. सो देर इज नो क्वेश्चन ऑफ टॉकिंग. मातशें आमी जीब सांबाळूंक जाय. पाद्विकार आपल्याक जागे तांकां आपयता ना, फकत सांतानाक सांगता मातशें कोयर बरो करूंक जाय, इतलेंच. बियॉन्ड दॅट आय हॅव नॉट गिवन एनी नेम. बी शुअर ऑफ दीस. सो तुमी आयल्यान फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व बेजीस. आमकां सोगलीं जाय येयलोलीं, खंय घालूं जाता, घालूंक जायना बिकॉज देर आर रिस्ट्रिक्शन. कोणें तर फाल्यां व्हिडियो काडलो आनी धाडलो कलेक्टराक आनी कोणाक, आमकां त्रास मागीर. तुमी आसचे ना, आमी जबाब दिवंक जाय. आमचे MLAs फेस्ताक गेल्ले सान फ्रांसिस्कोचे आनी तांणी तुमी पळयला आतां तांचो फोटो. ते बाबडे झाडां पोंदाक जेवण करताले, कोणें व्हिडियो घायलो आनी सगल्याक भोंवडायलो मिनिस्टरांचे जेवता जाता. आमी जेवना खायना, ते झाडां पोंदा खाताले. इट्स डेंजरस टुडे, व्हेरी डेंजरस. वी डोंट नो हू कॅन क्लिक आवर फोटोज. सो प्लीज आमी तुमकां मिसाक येवंक जाय, सगल्यांनी येवंक जाय. पूण कितलीं जाणां जातात तें गरजेचें. दॅट्स वाय देर आर नो फेवर्स इनवॉल्वड. प्लीज मायंड, नो फेवर्स इनवॉल्वड. आमकां सोगलीं जाय. आनी ताका लागून घोडये जानेरांसान वी वील नॉट रेजिस्टर युअर नेम. यू कम एंड टेक पार्ट इन द मास. इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट दॅट यू नो आमी कोणाचीच नांवां बोल्लीं, कोणें दिलीं नांवां, एक एकल्यान येवन दिलीं. हांव ताका लागून उपकार मागता, जीं नांवां दिल्यांत आनी जीं नांवां बोल्ल्यांत आमकां तुमी सोगलीं जाय. पूण थंय आनी कोदेलां काल I paid 3,200 for 4 workers, morning to evening, to remove the benches. मनीस ते तांकां मागीर लिमका हाडून दिलें, हांवेंच दिले, बिस्किटी दिल्यो आनी मागीर सांजे च्या आनी सामोसा हाडून दिले. म्हजें मन सांगतालें म्हाका ते वावराडी 4 जाण वावराडी भाडे आख्खें बांक पयले जाण सोगले आख्खे इगोर्जेचे बांक थंय एका क्लासरुमान घाल्यात आमी नये बिल्डिंगान टू मेक मोर रूम फॉर ऑल ऑफ यू. तुमकां खबर ना, तुमी घरा आहात, चड फावटी आमी आमचें मन वावुरता कितें तरी सुबेज करुया लोकांक वांटो घेवन. सो यू हॅव टू अंडरस्टँड आवर लिमिटेशन्स एज वेल. Before you say anything against anybody, we have to see what we are saying. So, ऑफिसान दिवन तुमी रेजिस्टर केला नांवां, आमी खुशाल तुमचे पासून. पूण जांकां रेजिस्टर केला तांच्यांनी मिसान वांटूंक येता. That's why we have said 26 and 27. 26 there are 3 masses, 27 there are 5 masses. म्हणटच उपकार करून त्या मिसांनी तुमी वांटो घेवं येता. आनी आमी जाणो 25th is 25th, but what to do? It is not only for Taleigao, it's all over Goa. All over Goa.
So please understand and help us in serving you. नाताळांच्या समयार आमी आमच्या गांवच्या दुबळ्यां खातीर एक जेवण दवरलां 27वेर पयलें मीस 11 वरांचेर आनी ते उपरांत तांकां धाकटुलें जेवण. SSVP संस्थेन नाताळांच्या समयार जायतें वांटून दिलां तुमच्या नांवान आनी तुमकां घरांनी एनवेलोपां धाडल्यान हे संस्थेचो फंड मार्चाच्या म्हयन्यांतान आमी तांकां लोकांक आदार दीत आयल्या तांचो फंड मातशें चडोवंक. कुमसाराचो दीस आनी वेळ भाव भयणीनो आमी थारावंक ना, पूण कुमसारां आहात. वेळ आनी दीस थारायलो जाल्यार सगळीं भोत्तलीं हांगा आनीक मागीर नो सोशल डिस्टन्सींग. आमी दुसरे पाद्री येतात ते बी येतले आपल्याक कोवीड जायत. सो कुमसारां आहात, तुमकां जाय ते न्हयात. मिसा आदी मिसा उपरांत ऑफिसाच्या वेळार यू फील लायक टेकिंग पार्ट इन द कन्फेशनल, प्लीज कम, वी आर देर फॉर यू. सांजेची येवंक सोदतात सांजेची येत. इनावन्स कोन्न नाकात म्हूण सांगलां आमकां, कित्याक इनावन्स केल्यार मागीर थंय सोशल डिस्टन्सींग आहा, कितलो वेळ लागतलो आमच्यांनी सांगूंक जाय. सो प्लीज ओन्ली फॉर दीस टायम कुमसारां आहात, दीस आनी वेळ दवरूंक ना. पूण कुमसारां केन्नाय काल I was at the confessional from 7 to 7:20 after the English Mass. So we are there for you. You can come and take part in the sacrament of reconciliation. तशेंच नाताळा समयार दुयेंतींक कुमन्या हाडटले आमी, एक्स्ट्राऑर्डिनरी मिनिस्टर्स अशें आमी कुमन्या हाडटले, कार्यावळ तुमकां घुमयतले. 28वेर भुरग्यां खातीर मीस 8:30 वरांचेर 13, 14, 15 वर्सांची भुरगीं तांची नांवां दिवची. 31st लास्ट डे ऑफ द इयर 7:30 and 8:30 दोन मिसां दवरल्यान आर्गां दिवंक देवा. तुमी तुमची नांवां दिवची म्हूण मागता. सुमनाची कार्यावळ 14th मंडे फाल्यां जिलाले मोरोड फ्रांजाले मोरोड. 15th डिसेंबर पियाले मोरोड. 16th डिसेंबर नुमशिंत. 17th December Thursday Eugene Mulati. 18th December Nairale Morod, Martins Morod, Padribat. 19th December Saturday Month's Mind and first death anniversary asa. ताका लागून आमी ओपन दवरला. मंथ्स मायंड हा कोणाचें आनीक एक डेथ एनिवर्सरी आसा, थंयच्या फॅमिलीच्या लोकांक ही मीस दवरला. 20th डिसेंबर संडे पयले मीस केरांत, दुसरे मीस माशेजाले मोरोड, तिसरे मीस नागाळी केवणे आनी 5:30 मीस प्रेयर ग्रूप, अपोस्टलशीप ऑफ प्रेयर ग्रूप, वुमन ऑफ होप ग्रूप तांकां भेटयला. डोनेशन टुवर्ड्स कम्युनिटी सेंटर कांदिदा गोमिस जिलाले मोरोड 10,000, मार्गरेट मास्करेनेस 10,000, जेराल्ड फेर्नांदीस दोंद्रेन 2,000, सुवर्णा पेरेरा कार्दोज वाडो 1,500, लुईस कोर्देरो युजेनिया वाडो 1,000. तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. हो कार्ड नातालांचो कार्ड, हो कार्ड जायते फावटी आमच्या गांवांत लग्नाय आसतलीं, मातशें सांबाळचें, चुत्राय दवरची. बाजारांत घरांत शेजाऱ्याक आसतना आमकां पिडेंतलीं राखूंक आनी आमी आमचेच जिवाचो सांबाळ करूंक प्रयत्न करुया. उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आनी सर्पद्वेद दिव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. थारका ये बेगी बेगी शेवटाचें गायन गावया. G16 पान 116, G16 पेज 106.